कृष्णा माझे नाव आणि गोळे माझं गाव. डॅम बांदच्या पयलीं हांगा डेन्स अशें फॉरेस्ट आसलें, भरपूर व्हडलीं व्हडलीं झाडां आसलीं, फुल्ल एक रिजर्व फॉरेस्ट कशें आसलें. आनी ही तळी हांगासर एक प्युअर वॉटर झरो आसलो तळी. आनी डॅमाक जे लोक काम करता, डॅम बांदपाक जे लोक काम करताले पळय ते लोक हांगासलें उदक खाताले आनी केन्ना आमी बी खाता. ताच्या सकयल आमचे काजी आसले, फणस आमी बी हांगा सकयल आसले. डेन्स कशें आसलें आनी तळी तेन्ना भरपूर यूज जाताली. हे उदक एकदम गोड आसलें. आतां ती फुल्ली सबमर्ज जाल्ली आसा, फुल्लली आसा. पळय डॅमाचें उदक लागला पळय ते आमच्यो काजी हांगा पडले आनी तेच्या वयर थोडे बारीक काजी वयर आसा. हांगा आमचे फूल काजी आशिल्ले आमचो जागो. तळी पळय हांगासून हांगा तळी कितले लागीं आसा. आमी केन्ना उदक व्हरपाक येताले. आमकां फातराच्यो राशी दिसता पळय मदीं मदीं अश्यो सगळ्याक मातश्यो व्हिडियो पळयता म्हणजे सगळे अश्यो आसा. हे सायडीन आसा. हे एक्चुली कितें आसतलें तर जमीन करतना आमच्या जाणट्यांनी जे व्हडले व्हडले फातर मदीं मदीं मेळटाले ते कडेन मदीं मदीं रास करून दवरलेले आसता, जेणे करून ते डिस्टर्ब जावपाचे न्हू ते बरें दिसपाचें. म्हणून सगळ्या मदीं मदीं शेळीन खंय दिसताल्यो तुका त्यो राशी जमीन तयार करतना, कुणग्यो तयार करतना जेन्ना फातर मेळटा ते कडेन करून दवरले आमचे जाणट्यांनी. ह्यो पळयात ब्युटिफूल रेनबो. रात कशी दिसता, भायर दिसता. हांगा एंट्रन्स कसो. आमच्या गांवांत राणे समाजाचे जे लोक आसले पळय त्यांचे हे देवस्थान हांगा आलाया कडेन म्हणटाले. आनी तेन्ना लोक शेतां बितां करताले आनी कोणाचो पाळ कोयती शेणटालो तेन्ना ते देवा घेवन अटकताले की आमी तुका फाल्यां दिवो पेटयता, आमची कोयती पाळ सांडला ती मेळोवन दी. आनी देव तो अवश्य पावतालो सगळ्यांक आनी ती कोयती पाळ मेळोवन दिताले. मागीर तशेंच आमचे जे लोक आसता ताका दिवो लायताले किंवा तेजी कितें मागणी आहा ते करून दिताले. तेन्ना आलाया कडेन म्हणटाले. राणे समाजाचो देव सद्या आमी कॉलनी शिफ्ट केलो. ग्रीनरी हे देवाचे मळ बुरसा, देवाचे मळ. हांगा देवाचे मळ कोण आमी जेन्ना शेतां करताले आनी अर्दें कितें आहा पळय बांदतात आनी तयार जाता देवाक दितात पळय इतले सगळे देवाचे मळ. आनी मातशे फुडें दिसता पळय तुमकां. आनी हे आमचे श्री सातेरी केळबाय देवस्थान गुळे. ही आमचो रोड वचपाक अशें रुमडाचे न्हयसर अशें लोक ह्या सायडीन येताले. हांगा व्हडले पणसाचे झाड आसले आनी ही आमची देवाची तळी. हे आमचें देवस्थान आनी देवाची तळी. आनी फुल्ली पावसांत आमी फूल उदक हांगाचेर घालताले. प्लस गौरीचे पाणी आमी भरताले. गौरीचे ह्या देवस्थानचे तळयेचे भरताले. मातशें फुडें देवाची पळय हाचें उदक आमी खाताले तेन्ना खंयच्या म्हयन्यांत जानेवारी फेब्रुवारी मार्च बी अशी कमी जाता तेन्ना. आनी मागीर हे जेन्ना कमी जालें तेन्ना बागांतली पळय आमचें आसा तेजें उदक. हो दिसता पळय हो आमचो फुल्ल गांव बीच म्हणटाले तेन्ना. एक्चुली तो रोड आनी हे आमचें घर. हांगा आमी 4 फॅमिली रावताले. आनी आमची तुळस ही आमची तुळस थंय वाजून आसा. आनी त्याच कॉलेजीचेर हे मेळटा पळय फातर त्याच फातरान एक बांदलेली आनी आजून पर्यंत तेजी अस्तित्व आसा. आनी आमकां ते खोशी करून आमचें घर आमचें घर 4 फॅमिली रावताले. घरा वयर हांगा एक गडगो बसयला मागीर फणस दिसता. हो तवाटो. सगळ्या टायमार जेन्ना घोडे देवळा कडल्यान सुट्टाले देवळा कडल्यान ते हांगा येताले. हांगा थोडे धांपून करून मागीर ते परत देवळा कडेन जावन घोडे सुट्टाले. सो तेन्ना आमकां घोड्या टायमार पॅक घरांत दवरताले. भायर सोडीन नासले. बारीक घडक्याचो आवाज येतालो. लायटी बी नासले. चिमणे जातालो. पॅक भंय दिसतालो भरपूर. तवाटो तुमी पळयतात ती भिंत डॅमाच्या मदोमद उबी आसा. आनी आमकां जवळ जवळ 42 वर्सां जाल्या आमी हांगाच्यान शिफ्ट जावन. आनी 42 वर्सां म्हणजे व्हडलो असो काळ, प्रदीर्घ काळ डॅमाचें उदक पळयता तुमी. आनी ह्या प्रदीर्घ काळांत सगळीं घरां कोसळलेलीं आसा फूल गांवाची. पूण हे आमची जी भिंत आसा हे घर आसा तें मदोमद आसा डॅमाच्या एकदम लागीं. आनी ते अजून पर्यंत तशेंच उबें आसा. तुमी जर पळयलें जाल्यार मातशें लागीं येवन पळय हांगा पळय कशी ती भिंत जाणट्यांनी पयलीं बांदलेली. फातर बारीक बारीक फातर मातशे व्हडले फातर आनी माती मिक्स करून ते सामके टायप करून ते बांदले. टायप दिसतात मुगो पळय टायपाची भिंत आसली ते मिक्स करून बांदल्या. ताका लागून तेजो लायफ अजून पर्यंत आसा. म्हटल्यार ती कितली स्ट्रॉंग बांदलेली आसली पळया तुमी. 2 रूम आसा, 3 थंय व्हडलो 3 रुमाचें घर तें. म्हाका दिसता याद तितली जायना पूण वाड्याच्या बड्डा वयले दिसता म्हाका.
हे घर अजून उभे आसा. कशें केल्ले म्हणजे खाणी असे कोरी म्हणटाले आमी तांकां. हे कोरीचे जे फातर असे आमी डॅम बांदला अंजुनेम इरिगेशन प्रोजेक्ट. ह्याच दोन्ही कोरीचे फातर व्हरून बांदलेलो आसा आणि थोडे फातर शिलात म्हणून वयर काडलेले आसा. सो ही सरावंडींग दिसता तुमकां हीच कडी हेच फातर आमच्याच गांवांत मेळ्ळे आनी तांकां बरे यूज जाले. मोस्ट प्रोबेबली इट इज लायक अ जांबा फातर अशा टायपाचो आसा तो घट्ट आसा. चौकट पळयता पळय हे आमच्या शामुगेरे तेन्ना कानाचे ते म्हणटाले आपल्या तात्याचे हे शामुगेरे दुकान आसलें तळी गरज उदकाची गरज पडटली तळयेचेर हांगा उदक हाडूच्या दुकानार आसलें दुकान ते ओल्ड तात्याचें दुकान.